सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, मनशाक सोदोवच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आपल्या बापायची येवजण मानून घेवंक बापान दिल्ल्या कार्य शांती पावोवंक जेजू फुडें सरलो. आपल्या आख्या जिवितांत बापाचेर आनी ताचे कुशीचेर ध्यान दवरून जेजून सोडवणेचो वावर केलो. आपलो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक जेजून आपल्या शिसाक विचून काडले, ताची आकारणी केली आनी उपरांत तांकां संवसारांत पाठयले. आयज होच सोडवणेचो वावर जेजू आपल्या विचून काडलोल्या याज्ञिका आनी धर्मीक भाव भयणी उद्देशी फुडें व्हरता. आयज आमच्या दोन प्रांतांत आमी समोरपताव तो देव आपयण्याचो आयतार. देव आपोवणी फुलोवन हाडूंक आमकां आसलोले जबाबदारेचो आमकां उगडास हाडटा. जेजूचो सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आमचे मदली जायती देव आपोवणी फावो कोर आनी जेजूचे बोड मोलेंत वावरूंक ताच्या काळजा सारके याज्ञीक आनी धर्मीक भाव भयणी उपजोय म्हूण मोल्याच्या दोनया लागीं ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान एकचितान मागुया. तशेंच संदेशकार जावंक हेवूय एक देवाचें आपोवणें म्हूण सगळ्या आमच्या संदेशकारांनी जाणा जावन देवाचे येवजणे प्रमाणें तांणी आपली पावलां मारूंक आनी भावार्थाच्या काळजान जेजूचो भावार्थ आनी मोग वाडोवंक तांकां कृपा दी म्हूण मागतना आयच्या हे मिसा भेटयतल्या सेंट व्हॅलंटायन चम्याच्या भुरग्याचेर आनी संदेशकाराचेर देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण ताच्या बापा लागीं ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. प्रितीच्या भावभयणीनो, आयज आमच्या धर्म प्रांतीक आपोवण्याचो दीस आमी समोरपता. आनी खेरीत भाशेन जे आमचे डिओसिसीन वावुरतले याज्ञीक आसात तांचे पासून आमी मागता आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना. आनी खेरीत भाशेन आयचो सेवादूर आमकां सेवे चाकरेची मनशां जावंक आपयता तेन्ना आमचे फिरगोजेन वावर करून गेल्ल्या सगळे याज्ञिकां पासत मागुया. कोण येवचे आसात तांचे पासत मागुया, जे वावुरतात तांचे पासत मागुया. आमचे इश्ट मित्र आसतले जे दुसऱ्या गांवांनी वावुरतात, आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतांत वावुरतात, तांकांय आमच्या मागण्यांत दवरुया.
आमचे घोडी सोयरे आसतले तांकांय सगल्यांक ह्या मिसा भेटींतल्यान बापाच्या हातान आमी घालुया आनी आमचे मागणी देवाक पावशें करूंक सगळीं आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरान आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच वर मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक अर्घां दिवन सगळीं बरोबर म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवाक आसत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या सेवेक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. पगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. आयज धोरण प्रांतीक आपोवण्याचो दीस मनयता तेन्ना सगळे आमच्या डियॉसिजन पाद्री पासत आमी मागुया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समृद्धीचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थारायले. तुज्या आज्ञा पाडून सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतन राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेले वाचप. खोट्या मनशांनी म्हणलें, तो सांगता तें खरें जाल्यार पळोवया. ताकाच कसलो शेवट मेळटा तो चोत्रायेन पळोवचें. जर तर बरो मनीस देवाचो पूत, देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या चोपक्यांतलो ताका निवारतलो. ओकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करुया. अशें तो कितलो धुलो तो आमकां कळोन येतलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी तपासून काडटल्यो. लोजेच्या मरणाचें फर्मोण ताचेर मारुया, कित्याक कोण आपणाक पावतलो म्हूण ताणेंच सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. सगळीं म्हणुया, परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. तुज्या नांवाचे पदवेन म्हाका निवार देवा. तुज्या बोलान म्हाका नीत करून दी. म्हजे मागणें आयक देवा. म्हज्या तोंडांतलीं उतरां कानार घे. जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. कित्याक गोरवी मनीस म्हजेर उपरासल्यात. धारून मनीस म्हजो जीव काडूंक म्हजे पाटीक लागल्यात. देवाची तांकां कांयच पर्वा ना. जबाब. परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. देव तरी म्हज्या आदाराक येता.
परमेश्वर म्हजो जीव सांबाळटा. खुशे मनान तुका येवन ओपतलो. तूं भोव कोनवालो म्हूण तुका वाखाणटलो. जबाब: परमेश्वर देव म्हजो जीव सांबाळटा. भागिवन जाकोबाचे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, जंय निर्दुकाय आनी आपस्वार्थ आसात थंय दुस्पट आनी सगळे तरेचे वायट आसा. वयर तावन येता ती जाणवाय पयले सुवातेर निर्मोल, त्या भायर शांत, माणसुगेची आनी भोळी, काकलुतीन भरलोली आनी बरीं फळां दिता तसली. ती तोंड पळोवन कामां करिना, दोंगेपण करिना. शांती करपी मनशां शांती करूंक वावुरतना प्रमाणीकपणाचें बी ओंपतात. झुजां आनी झगडीं तुमचे मदें खंय तावन येतात? तुमचेच भितर झूज करता त्या वंदावण्यांची न्हय? तुमी कितें आवडटात तें तुमकां मेळोन ना म्हणटच तुमी जिवेशी मारूंक तयार आसात. तुमी कितें आशेतात तें तुमकां मेळूंक शकना तेन्ना तुमचे मदें तुमी झगडीं आनी झुजां करतात. तुमकां मेळना कित्याक तुमी तें मागूंक ना. तूं मागता आनी तरी तुका मेळना कित्याक तुमच्या वंदवण्या फाटल्यान तें होगडावंक वायटव्या मनान तुमी मागतात. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या तुमचे सवे आसूं. मार्को परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. थंयचे भायर सरून जेजू आनी ताचे शिस गालिलेंतल्यान वेताले. पूण कोणाकूच गमलोलें ताका नाका आसलें, कित्याक तो आपल्या शिसांक शिकोवन दितालो आनी ताका सांगतालो, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालतले आनी ते ताका जिवेशी मारतले आनी मोरतोच 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जिवन जातलो. पूण तांकां हें उतर समजनासलें आनी ताचे लागीं विचारूंकूय ते भियेताले. काफानामांत पावले आनी घरा येतूच ताणें तांकां विचारलें, वाटेर कसलो विवाद करताले तुमी? ते ओगेच रावले, कित्याक तांचे भितर कोण व्हडलो काय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन वाद विवाद करताले. तेन्ना बसल्या उपरांत 12 जाणांक आपोवन ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची खोशी आसल्यार तो सगळ्यां परस निमाणो आनी सगळ्यांचो चाकर जावचो. मागीर एका भुरग्याक धरून ताका तांचे मदें उबो केलो आनी ताका वेगीन घेवन तांकां सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रियच्या भाव भयणीनो, आयज देव आपोवण्याचो आयतार आमी मनयता आनी धर्म प्रांतीक देव आपोवण्याचो आयतार मनयता तेन्ना आमच्या मनान घोड येता, देव आपोवणें म्हणल्यार व्हड, तें आमच्या ल्हान मनान आटापूंक जायना. पूण हें आपोवणें म्हणल्यार कितें आनी देव कित्याक आपयता तेंवूय आमच्यांनी समजूंक जायना. कित्याक आमचे मदें जायते याज्ञीक आसात, तुमचे इश्टकुडे आसतले. थोडे 8वेक तावन सेमिनारीन भितर सरल्यात आपणाक पाद्री जावंक जाय म्हूण, ते याज्ञीक जाल्यात, आयज वावर करतात. थोडे आसात शिकोवप काबार करून
रोखडेच सेमिनारीन भितर सरल्यात तेवूय आयज बरो वावर करतात. थोडे आसात आपलो वावर धंदो करताले, तातूंत देव तांकां आपयता. आनी भाशेन आयज तसलेय आमचे याज्ञीक भाव आसात जे आपलें शिकप काबार करून तांणी वावर केला आनी ते आतां देवाच्या मळ्यांत वावुरतात. देव केन्ना आनी कित्याक आपयता आनी कसो आपयता तें जण एकल्याचेर दवरलेलें आसा. ताचो रिस्पॉन्स मेळटा ते भाशेन दवरलेलें आसा. कित्याक आपयता तें आमी नकळो, केद्या वेळार आपयतलो तेवूय आमी नकळो, पूण देव आपयता आपल्या वावराक खांद मारूंक. आनी जो कोण आपकुशीन ह्या वावराक खांद मारता दुबाविरीत खुशालकायेन जिवंक पावता. फुलटन शीन हो बिशप फुलटन शीन एक पुस्तक बरयता आनी तातूंत तो म्हणटा, प्रिस्टहूड इज नॉट हीज ओन. याज्ञीकपण ताचें न्हय. आनी तातूंत जायत्यो वस्तू तो आमकां आमच्या मुखार दवरता. आनी तातूंतली एक वस्त म्हणल्यार हे आपोवण्या विशीं सांगता. देव खंयच्या मनशाक केन्ना कित्याक आपयतलो तें नकळो. हे आपोवणें तर ताका दिलां जाल्यार तें आपोवणें ताचें न्हय. हें दैवीकपण मुखार व्हरूंक ताका वेंचून काडला जाल्यार हें देणें ताचें न्हय, हें देवाचें. आनी म्हणटूच एक ह्युमन कसो, एक मनीस कसो आपलो सहकार ह्या दैवीकपणान ताणें दिवचो आसा. आनी तातूंत हें भाग्यवंतपण दोगांयचें वाडटा. दोगांयचें म्हणल्यार पोरजेचें आनी त्याच बरोबर ह्या वयकार दितल्या मनशाचें वो याज्ञिकाचें. आनी तेन्ना देव आपोवण्या विशीं उलयता तेन्ना किरीत भाशेन तो म्हणटा, तातूंत दैवीकपण आनी मनशेपण गुंतलेलें आसा. आपोवणें देवा थावन येता म्हणटूच तें देव आपोवणें. पूण हो मनीस मनशा मदें जियेल्लो, ताका आवय बापूय आसात, तो कोणाचो तरी पूत. ताका भाव भयण आसात, तो कोणाचो तरी भाव. ताका इश्ट मित्र आसात, हे भाशेन तोय कोणाचो इश्ट. आनी असलें भायले नातें आमी पळयता तेन्ना ताका अशक्ताय आसा, तो अशक्तायेन भरलेलो मनीस. ताका बोड आसा, तो बळिश्ट मनीस. ताका शिकप आसा, तो शिकलेलो मनीस. आनी भाशेन तरेकवार भासांची देण्यांनी गुंतलेलो हो मनीस. एक ह्युमन सायड, मनशाळ बाजू, त्याच बरोबर एक दैवीक बाजू. जेन्ना आल्तरार हे साक्रामेंत भेटयता तेन्ना देव ह्या मनशा वरवीं आपली कृपा मनशा कुडाक दिता. आनी तेन्ना ताचें भाग्यवंतपण थंयसर दवरलेलें आसा. जे अशक्तायेंतल्यान, ज्या बोळांतल्यान आपले पोरजे मदें वावुरता तातूंतल्यान देवाक तो आर्गां दिता. आनी ज्या मनान देवाचें आयकून तो घेता वा देवाक चिटकून रावता तातूंतल्यान देवाची कृपा मनशा कुडाक पावयता. म्हणटूच तो दुदान दुलोलो मनीस स्वर्गांत थावन पडला तशें न्हय. दैवीक आपोवणें तर आसा, त्याच बरोबर ताका अशक्ताय आसाय. ताका हेर वंदावण्यो बुलोवण्यो आसतल्योच. आनी तातूंतल्यान कोणी केन्ना केन्ना चुकलो म्हूण तो भायर पडना. तरी पूण देव ताका आपल्या वावरान कशे ना कशे भाशेन मुखार व्हरता. भाव भयणीनो, आयज असलोच तो दीस. आयच्या शुभ वर्तमानांत हाचे विशीं आमकां स्पश्टपणी सांगून दिलां. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू पयले सुवातेर ताका आपणाक कितें घडचें आसा तें सांगता. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालतले आनी ताका जिवेशी मारतले आनी मरतोच 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जीवन जातलो. जेजूय एक मनशा आनी देवा मदें एक मध्यस्थी जालो. देव तो आमचे मदें जियेलो, पूण मनीस कसो जियेलो. देव तो बलिश्ट, तरी पूण अशक्तायेन भरलेलो मनीस. आनी हे दोनी आपुणी जियेता तेन्ना एक मध्यस्थी कसो जियेता तेन्ना आपणाक कितें घडटलें तें आपल्याचें सांगता. आनी ताका एक ओळख दिता. जरी हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात जाल्यार जें म्हाका घडटलें तें तुमकांय घडटलें हाची जाणविकाय ताका दिता. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घालतले
ताका जिवेशी मारतले. म्हणटोच हे आपोणे व्हडविकाय बघून घेवचे न्हय, पूण हे आपोणे म्हणल्यार कालदिकायेन ल्हानविकायेन दुसऱ्या पासत उबें रावं वा दुसऱ्या पासत सोंसूंक तयार आसतले आपोणे जावचे अशें तो ताका सांगता. दुसऱ्या उतार्यांत आमकां मेळटा ते एकामेका लागीं वाद विवाद करताले आनी जेजू ताका विचारता, वाटेर कसलो विवाद करताले तुमी? आनी थंयसर ते ओगेच रावता, कित्याक ते जाणान तांचे भितर कोण व्हडलो जाय काय म्हूण ते एकामेका कडेन वाद विवाद करताले अशें पवित्र पुस्तक सांगता. भाव भयणीनो, जेन्ना देव विचून काडटा तेन्ना त्या मनशाच्यो वंदावण्यो आसतल्योच, त्या मनशाचे आवडे आनी अत्रेक आसतलेच, आनी तेन्ना हे भितरल्या भितर एक झूज चलता. म्हजे चोर भोंवती आसुनी म्हजे बरोबरची कितली बरे भाशेन जियेतात, म्हाका कित्याक ना? ताचे लागीं कितली गिरेस्तकाय आसा, म्हाका कित्याक ना? ती कशे भाशेन कुशालकायेन जियेतात, म्हाका असली ड्युटी कित्याक? आनी तेन्ना हो वाद विवाद आपणाच भितर जाता तेन्ना देवाचेर पातयेवची गरज ही आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटलो, कश्ट करतात ती तुमचे वजें घेवन म्हजेशी हांव तुमकां समाधान करतलो. आपल्याक विचून काडल्याक देव साणिना, फकत गरज आसा आपलेंच समर्पण जेजूक करचें. आनी जो कोण आपलें समर्पण जेजूक करता, दुबाविरीत ताचे मदें असलो वाद विवाद ना. शीस जेजू बरोबर आसले तरी पूण ताका संवसाराचें मन आसलें, आनी संवसारी मन आसलें देखून तांचे मदें हो वाद विवाद, कोण व्हडलो कोण धाकटो, कोणाक व्हडली पदवी मेळटली कोणाक ना मेळटली, हो वाद विवाद. भाव भयणीनो, मनीस तो यादनीक तो आनी असोगतायेन भरलेलो, आनी ताकाय वंदावण्यो आसात, ताकाय बुलोवण्यो आसात, ताकाय आपले आवडे अनत्रेक आसात. आनी तेन्ना एक उलो आयचो सेवा धर्म करता, आमचेंच समर्पण देवाक करूं. आनी तिसरी वस्त जेजू म्हणटा, एका भुरग्याक धरून ताचे मदें उबो केलो आनी ताका वेंगेन घेवन ताका सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतले एकल्याक घेता तो म्हाका घेता, आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता. एके भाशेन हे आपोवण्यांतल्यान सगल्यांक वेंगोयची. थंयसर कडेन व्हडले व्हडले मनीस आसतले, थंयसर कडेन समाजान भायर आयलेले मनीस आसतले, आनी भुरग्यान जेजू घेता कित्याक त्या काळार भुरग्यांक कसलोच दर्जो नासलो. आनी असल्या संदर्भान जेजू ताका वेगीन घेता आनी ताका देख दिता, असल्या भुरग्यांक एकल्याक घेता तो म्हाका घेता. एके भाशेन सगल्यांक आमी आपणावचे, सगल्यांक आमी एकठांय दवरचे, सगल्यांचे एकचारान आमी जिवचे हो संदेश तांकां दिता. भाव भयणीनो, हें व्हड आपोवणें आमच्या कडेन मनान तें वचना जायत, पूण देव आपयता एके वाटेन, दुसरे वाटेन मनशाचो जबाबूय आसता. आनी एमॅलगमेशन हें दोगांयचें एक जावप हो एकचार आमच्या ल्हान मनान आटापोवंक जायना. आयच्या मिसान जेन्ना आमी वांटो घेता आनी केरीत भाशेन आपोवण्या खातीर मागता, 3 वस्तू आमी मनान धरच्यो. पयली वस्त म्हणल्यार हो यादनीक आमचेच भितरलो, हो यादनीक आमचो भाव, हो यादनीक आमचो पूत, असल्या मनान ह्या यादनिका सरशें वागचें. आमी घरांत जाणा आमच्यो खबरो आमी भायर घालिना, आनी जेन्ना आमचो लागशिल्ल्या कसलोय कश्टांत आसा, कसलेय आडकोळेन सांपडलेलो आसा, ताका जाता तितलो आमी आदार दिता, आनी भाशेन ताचें नांव पिड्ड्यार करिना, पूण ताचे बरोबर ही वाट चलता. तेच भाशेन एक यादनीक, जरी देवाचें आपोवणें ताका दिल्लें आसा, त्याच बरोबर असोगतायेन तो भरलेलो आसा. आनी ह्या खातीर यादनिकाचें जिवीत सारकें ना जाल्यार ताचे परजेची जबाबदारी ताका तें सांगूंक, ताका सारको बरो तो मारूक दाखोवंक शिडकावंक, तेन्ना ही आमची जबाबदारी ओळखून घेवया. हो यादनीक आमचोच म्हूण ओळखून घेवया आनी बरोबर ही पावलां आमी मारुया. दुसरे सुवातेर यादनीक आमचेच मदलो म्हणटूच एकामेकाच्या भावपणाच्या एकचारान आमी वाडचें. तातूंत दैवीकपण तातूंत आसा, त्याच बरोबर असोगताय तातूंत आसा. आनी असोगतायेन केन्ना चुकलोय बी जाल्यार ताचे पासत मागची गरज आसा.
कित्याक देवाचे आपोवणे देव चलयता. मनशान कडेन ते निटाय रावंक जायना जायत, पूण जेन्ना आमी मागता देवा लागीं मागता दुबाविरीत, देव तांच्या आदाराक पावता, देव शिडकायता आनी देवाच्या आदारा वरवीं हो याज्ञीक कडेन वाट सोडून सारकी नीट मार्गार चलूंक पावता. आमच्या याज्ञिका पासत मागचें आनी त्याच बरोबर आमच्या गांवांत जाय ती आपोवणी येवची म्हूण आमी मागचें. गांवांत तर आपोवणी येतली जाल्यार दोर एकल्याचेर दल्लले आसा. ल्हानपणी तावन ताच्या काळजान देवाचो मोग घालचो आसा. देव कोण वो देवाची ओळख वो देवाचो अणभव ह्या भुरग्यांक दिवचो आसा. आनी जबाबदारी आवय बापायची. जे भाशेन आवय बापायचो हो रिस्पॉन्स आपल्या भावार्था सवे तातूंतल्यान आमकां आपोवणी फाव जातली. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना ह्या सगल्या पासत मागून आमचे एक इगोर्जेन फिरगोजेन जे वावर करून गेल्यात ते याज्ञिका पासत मागुया. आमचे पासत जे वावर करतात तांचे पासत तुमी मागचे. कोण येवचे आसात तांचे पासत मागचे. जायते आमचे याज्ञीक वावर करून आतां क्लर्जी होमान आसात, जाणट्यांच्या घरान आसात, कोण पिडीत आसा, कोण कश्टवता तांचे पासत आमी मागचे. आनी भाशेन देवाची उपोट दिणी आमकां सगल्यांक ह्या याज्ञिका वरवीं फावो जावची म्हूण आमी ह्या मिसा भेटींत प्रार्थुया. सुगली विरावया. आमचो भावार्थ विचारून बरोबर म्हणूया. सतमानता देवाक सर्व पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू ख्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांभाळलो आंगार आनी रेताय जल्मलो पंच ताका ताणें कोस सोंसले ताका कुसार चडलो तो मेलो आनी ताका गाडी घेवलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यार बसला तो इंतान जिवेल्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. हे वेळार आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार दवरुया. चोर तोर बरो मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो. आपलो सोडबणेचो वावर फुडें व्हरूंक देवान एकेरीत भाशेन याज्ञिकाक आनी धर्मिकाक विचून काडल्यात. तांकां राग आनी सांबाळ म्हूण आनी आपल्या आपोवण्याक तांकां सदांच विस्वाशी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणान मारतावलो. कोणाक पयलो जावची खुशी आसल्यार तो सगल्या परस निमाणो आनी सगल्याचो चाकर जावचो. आपल्या मोल्यांत वावरूंक जांकां देव आपयता तांणी कुशे मनान आनी उदार काळजान देवाचे आपोवणे स्विकारूंक आनी जेजूचे देखीन ताचे शेळ्याक ल्हानबीक सेवेची नमुनो तो जावंक पावूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणान मारतावलो. कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांतल्या एकल्याक घेता तो म्हाका घेता. आमच्या कुटुंबांनी फिरगोजांनी आकारणेच्या घरांनी देव आपोवणी उपजोवंक आनी ती वाडोवंक जबाबदारी आसलोल्यांनी बोर घेवंक वावरूंक आनी अशें देवाचे व्हड मोळांत ताच्या राजाची
सुफोल पिकाल फॉला फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. संदेशकारांनी आपल्या हातान घातलेल्या सगळ्या भुरग्याक मानान मोयपासान लेगूंक आनी ताचें मन समजून घेवंक प्रयत्न करूंक तशेंच भुरग्यांनी आपलें शिकप बरे भाशेन करूंक आनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक आनी आपले आपोवणें बरे तरेन समजूंक तांकां सगळ्याक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडाक बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. आयचे मीस समोरपतल्या सेंट व्हॅलेंटायन चम्याच्या संदेशकाराक आनी भुरग्यांनी आपले आपोवणे प्रमाणे चलतना तांकां फावो तो आदार आनी सोंपेपण मेळूंक बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, काल तिकायन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरली आनी ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गीत गावया, तुजे हातीन मोकाळ जेसू. कोतकोतीत काळजात सायबा, बेठवणी कोळदाव तुका. कोतकोतीत काळजात सायबा, बेठवणी कोळदाव तुका. तुझे आदीन मोगाळ जेजू, आयज आमची काळजां गोरिता. तुज्या मोगाळ उदी ओलपाक, तुज्या मोगान उदी एकठांय. कोतकोतीत काळजात सायबा, बेठवणी कोळदाव तुका. कोतकोतीत काळजात सायबा, बेठवणी कोळदाव तुका. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापाक तुजे पोरजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली.
आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं देखून आतां सगल्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरोस तूं पवित्रतून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आनी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपूर गोठुया. Sumia Jesu tuż morą nami somrota, Tuże puno żywot bon orgota, Tuża jera kotrekta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुटबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगात शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माई सांगाती बागेन धर्मदुतान सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सोडमुंडराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरकेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं,
तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रोखत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोर सोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन.
सुलिबी रावया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोड दिताय. आमचे असोगतायेक लागून परतून परतून आमी पडटात तेन्ना ह्याच बोडान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ. असो ह्या पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सोडबुणेचो फळ आमचे जिणेचे चालींत आमी भोगिसो आनी दाखयसो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. कळवण्यो गेल्ल्या इताराक आमचे इगर्जेन केल्ल्यान धरून दान जाला ₹14,800. आयज सांजे 5:15 वाजता क्रिस्माचे संस्कार घेवंक तयार करतल्या उमेदवारांच्या आवय बापायक जमात आसतली. चुकून नासतना येवचें म्हूण आमी मागता. सोनवारा दीस 25 सप्टेंबराचे सांजेच्या 4 वाजता जमात आसतली. पयलो कुमन्या घेवंक तयारी करतल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक. मोगाळ भाव भयणीनो, रेटनोवेल प्रोग्राम हो काजारी जोड्यांक एक प्रोग्राम आसतलो टू रिडिस्कवर एंड स्ट्रेंथन देयर मॅरिटल रिलेशनशिप्स. आनी हो फॅमिली सर्वीस सेंटर मांडून हाडटात. ऑक्टोबराचे 22 ते 24 पर्यंत क्रूज मिलाक हांगासर स्पिरिच्युअल रिन्युअल सेंटर हांगासर फॅमिली सर्वीस सेंटर टावन आमची भाव भयण आयिल्लीं आसात. खोलायेन ओळख ती तुमकां आतां दितली. मोगाल इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक बरो दीस हांव दिता. म्हजें नांव ऑब्री आनी ही म्हजी पुतनी अल्झिरा. सगळ्या लग्न जिवितान वयर सकल आसा आनी एकामेकाक विस्वासी रावंक एकदम कठीण. आमी लग्न जाल्यार 30 आनी 4 वर्सां जालीं आनी आमी आमच्या काजारी जिवितान जायते कोश फुडें केल्यात. थोडे फावटी आमचे लग्न जिविताचे बांदोबास मोडटा कशे दिसताले. आमचे लग्न जिवितान कितें उणें आसा म्हूण गमताले आनी मुंबय शारांत रेट्रोवायल हो कार्यक्रम अनावन्स कोत्तूच आमी तातूंत भाग घेतलो. वी वर वंडरिंग वॉट वॉज हॅपनिंग इन आवर मॅरेज and sometimes we were struggling. Not that our marriage was bad, but then we needed a deeper understanding of the other partner. And so when Retrowild came to Bombay, we jumped at the opportunity and did that program, and we are very happy that we did that program. रेट्रोवाय वो कार्यक्रम कोत्तोच आमचो एकवट गोड जालो आनी आमच्या काजारी जिविताच्यो नेम कायदे मान आनी रेस्पेक्ट सांबाळूंक जालें. आमचे मदें केन्नाय केन्नाय आजुनूय वयर सकल जातात, मात समजिकायेन आनी ते एकवटाक मार लागूंक दिना. रेट्रोवाय वो कार्यक्रम शुक्रारा सांजेंतल्यान आयतारा दीस सांजे पर्यंत जाता आनी 3 गो बायलो आनी एक पाद्री शिकवण दिता. तांचे उपरांत 3 फुडल्या आयतारा दीस आख्खो दीस कार्यक्रम आसता जेन्ना आमी गोबायल मदें काजारी जिविताचेर आनी संबंदाचेर शिकवण दिता. हो कार्यक्रम 22 ऑक्टोबर शुक्रारा दीस थान 24 ऑक्टोबर आयतारा दीस पासून जातलो. मिस जातोच तुमी तुमकां व तुमच्या इश्टा पासत एक लिफलेट व्हरचो, कित्याक हो कार्यक्रम तुमच्या लग्न जिविताच्या फुड्या फायद्याक जातलो. मोगाल पोती पोतिनी, हो कार्यक्रम आमकां फायद्याक जालो आनी हे पासत तुमच्याय लग्न जिवितांत जावन म्हूण आमी मागता. ह्या पासत तुमच्या
लागीं उपकार मागता तुमच्या पॅरिश ऑफिसान वो डायसिजन फॅमिली सेंटर सर्विस सेंटरान तुमची नांवां दिवची. नोटीस बोर्डार, पोस्टराचेर आनी लिफलेटाचेर आमचे मोबायल नंबर बरयलेले आसा, जाचेर तुमी आमकां डायरेक्टली कॉन्टॅक्ट करूं येता. आमी देवाच्या आदारान काजारी मनशाक पासत सेवा करूंक सोदता, कित्याक आयच्या संवसारान बेबदिकाय, राग, अपसुराती पोनाक लागून जायती लोकां मदें फूट पडटा. तुमच्या लग्न जिवितान देवाच्या आशिर्वादाक बरोवंक आमचो आदार घेयात. There is lot of trouble in the marriages. Okay, there are people who drink or are drunkards, wife beaters, people are addicted to pornography and other types of addiction. And this program, my dear friends, helps you to come out of all those addictions and deepen your marriage. So even afterwards, at the end of the mass, we'll be standing out. You can, if you are interested, please collect a leaflet. Sometimes it may not be for you, but if you know somebody, you can pass on the leaflet to somebody else and help the person. आमी तुमच्या पादवीकाराक दिन वाचता. ताणें आमकां ह्या मिसा तुमकां थोडी उतरां सांगच्याक वेळ दिलो म्हूण, आनी सगळ्यांक देवाच्या नांवेन तुमकां दिन वाचता. तुमी आमच्या उतरां मानाक वेळ दिलो म्हूण. आनी आमचे लागीं मिस्टेक जाली जाल्यार आमची भास उलोवंक प्लीज आमकां भोगसून घेयात, कित्याक पयले पाट आमी आमचे भाशेन उलयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं ऑब्री आनी ताची पतीन. भाव भयणीनो, आयज देव आपोवण्याचो आयतार आमी मागता आमचे पासत सगळे याज्ञिका पासत मागूंक, आनी जाणां तुमी आमच्या पासत मागता म्हणून आदी फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी वस्त, आमच्या धर्म प्रांतांत जे खातीं आसात जायतीं, ते जायतो वावर करतात. आनी भाशेन हे सेमिनार बी आमी करता जाल्यार ते न्हय करतल्यांक जे ऑर्गनायज करतात तांकां न्हय, पूण आमचे परजेच्या बरेपणा खातीर फायदो काडचो आनी तुमी ओदीक भाग घेवन जावची आमच्या वांगडा जाता तांणी ह्या कार्यक्रमांक वांटो घेवचो. सगळीं बी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार